भोव मोगाळा बाप्पा, तूं जावन आसाय सर पदवेदार देव. काकुळतीन मोगान सोंसणीकायेन सर बऱ्यापणान भरलेलो आमचो मोगाळ बाप तूं जावन आसाय. देण्याचो दातार तूं जावन आसाय. हर एक उत्तम दान आनी संपूर्ण देणे सर्गींतावन येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा तावन ते येता. भोव मोगाळा बाप्पा, देण्याचो दातार जावन आसलेल्या भोव मोगाळा बाप्पा, हर एक उत्तम देणे दिल्ल्या सर भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुका अर्गां दिता. हो दीस तुवें आमकां दिलाय. ह्या दिसा बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय. वायटांतले राखलाय, विघ्नांतले राखलाय, अवघडांतले आमकां निवारलाय. सर रितीन तुवें आमकां सुरक्षीत तरान दवरलाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताकच तुवें आमचे खातीर ह्या संवसाराक धाडलाय. जेजून आमचो हर एकल्याचो मोग केला. भोव मोगाळा बाप्पा, त्या मोगांत तुवें आमकां आरावन धरलाय, वेंगून धरलाय, पटलून धरलाय, कुरपेण भरलाय, सक्तेन भरलाय, आशिर्वादांनी भरलाय. आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची तेंच आमोळीक रगत आमकां सुटका सोडवून दिल्लें रगत, तेंच रगत आमकां त्या रगता वरवीं तुवें आमकां सुरक्षीत केलाय. तेंच आमोळीक रगत हांगासर आसलेल्या आम सोमेस्तांचेर शिंवोरून तुजें संरक्षण आम सोमेस्तांक तूं लाभय. हें उतर आयकतल्या परगट करतल्या आम सोमेस्तांक तुज्या पवित्रत्म्याची मजत तूं लाभय. त्या पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान, पवित्रत्म्याच्या सक्तेन आमकां तूं बर. आमची काळजां मोना तूं उगड. भोव मोगाळा बाप्पा, सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय. तूं उलयलोय आनी सगळें उपजालें. तुवें फर्मायलें आनी सगळें अस्तित्वाक आयलें. आमचें तें कितें अस्तित्वांत ना तें तूं अस्तित्वाक हाड. आमचें तें कितें सारकें ना तें तूं सारकें कर. सगळी सकत, सगळी जाणवाय तुजे लागीं आसा. भोव मोगाळा बाप्पा, हो वेळ आमी तुका समर्पिता. त्या देवदूतांक राखोंक, सांबाळूंक आमचे खातीर तुवें पाठयलाय. त्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान, पटल्यान, उजवाक आनी दाव्याक हाजीर करन आमी खंयसर आसल्यार तूंच आमकां राख आनी सांबाळ. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमेन. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकार ना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तीच जीव दिवची उतरां, जिवीत दिवची उतरां आयकोंक ताच्या पांयांतला आयलेल्या म्हज्या मोगाच्या न्हू. एक पावटी एकलो दोनी दोळे दिसनातलो मनीस देव मंदिराक गेलो. दोनी दोळे दिसनातलो एकलो कुरडो मनीस देव तेंपळाक गेलो. आनी देव तेंपळाक वचून थंयसर सगळो दीस त्या भक्तीक कार्यांत भाग घेवन सांज जाताना म्हणजे वेळ काबार जाताना तो त्या मंदिरांत भायर वेता. दोनी दोळे ताका दिसनान. भायर गेल्ल्या वेळार गेटींत भायर येता आसतना एकलो ताका विचारता, तुका देव दिसता गी, तूं कित्याक रितीर मंदिराक वेताय? त्या जाल्यार तो म्हणटा, म्हाका देव दिसना पूण देवाक हांव हे जावन आसा सत. देखून देवाक आमी हर एकले दिसता. आमी हांगासर कशें आसा, हर एकले आमी देवाक आमी दिसता. जावं पुरो आमकां देव दिसना पूण देवाक आमी हर एकले आमी दिसता. देखून आमी भिवची गरज ना. ताच्या पांयांत लायल्यार आमकां खंत नाका, बेजाराय नाका, दूख नाका, कितेंच नाका. संतोशान आमी देवाचें उतर आमी आयकोवया. खंत कितें करता मनशाक, नेंगी आनीक खर गयता, आनीक निराश करता, आनीक ताका पोंडांत घालता. देखून आमी संतोशान हांगासर देवाचें उतर आमी आयका जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां ही सोबीत कूड दिल्या, आमकां दोळे दिल्यात, आयकोंक कान दिल्यात. आमी देवाक अर्गां दी जाय. देखूनच पळया खंत कितें करता. म्हणयो बूक अवस्वर 17 वोळ 20 आनी 2. Proverbs chapter 17 verse 22. संतोष परीत काळीज कुडीक भलायकी पूण खंतिश्ट मोन हाडां सुकयता. संतोष परीत काळीज कुडीक भलायकी.
खंतिश्ट म्हण हाडां कितें करता सुकयता. खंत केल्यार कितें जाता हाडां सुकोवन येतात. तुजे मुखामळ भोंवता तूं करगताय. म्हणजे कुडींत असली भलायकी तूं होगडायताय. पळया संतोष भरीत काळीज कुडीक भलायकी केदाल आमकां संतोष येता. आमच्या काळजांत आमी देवाक न्ही पयलो जागो दिल्यार, देवाचें आराधन केल्यार, देवाक महिमा दिल्यार आमच्या काळजांत संतोष येता. देवाचें उतर आयकल्यार आमकां संतोष येता. देखूनच आमी ताचें उतर आयकल्यार मात्र आमकां संतोष येता. देखून आज मनीस बैल्यान न्ही मागता म्हणजे म्हजी पिडा गूण कर, म्हजें कॅन्सर गूण कर, म्हजो ताप सुटय, म्हजें पेंकाट दूख गूण कर, म्हजो पांय दूख गूण कर, म्हजी ही पिडा एक पटी काड देवा म्हणून देवा लागीं मागता. पूण ताच्या जिवांत तो पिडेस्त जावन आसा. आमचो जीव आज बऱ्या भलायकेंत आसल्यार कुडींत असली पिडा तो जीव काडून उडयता. देखून आमच्या कुडीक जीव दिता प्रेरक आत्मो. देखूनच पळया खंत मनशाचेर जडाय घालता. आनी एक उतर ऐका मोनियो बूक अवस्वर 12 वोळ 20 आनी 5. Proverbs chapter 12 verse 25. मोनियो बूक अवस्वर 12 वोळ 20 आनी 5. कंत मनशाच्या काळजाचे जडाय घालता, पूण एक बरें उतर ताका संतोष दिता. कंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता, पूण एक बरें उतर ताका कितें दिता? संतोष दिता. एक बरें उतर आमकां खंय मेळटा? ताच्या पांयां तळा मेळटा. खंयसर देवाचें उतर परगट जाता तें जावन आसा बरें उतर. देखून बरें उतर जावन आसा देवाचें उतर. देखूनच पळया बरें उतर आमकां संतोष दिता, समाधान दिता. आज आमी पळयता संवसारांत मनीस भायल्यान बरो दिसता पूण भितरल्यान पिडा आसा. जिवांत अस्वस्थ आसा, जिवांत संतोष भरीत ना, जिवांत ताका बांदून घाला. देखून आमचो जीव उल्हासान बरो जाय, मरये बरी. म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान उडता. देखून आमच्या जिवाक देवाचें उतर बरें करता. हांगासर वस्ते रितीरेंत फादर जेरीची तांची शिकवण आसा. तुकाच तूं जाणा जा इन्नर हिलींग न्ही, इन्नर हिलींग आसा हांगासर. म्हळ्यार तुज्या जिवांत कित्याक आमी अशें, कित्याक एक मनीस क्रूर जाला, कित्याक एक मनीस रागार आसा, कित्याक एक मनीस वायटाक बळी जाला, म्हळ्यार ताच्या जिवांत तो पिडेस्त आसा. देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून आज मनीस सुटका जोडूंक अशें येता. कोणाक वायट करूंक नाका, कोणाक खंयच्याय वायट सवयांत जिवंक नाका. पूण कितें जालां गे म्हळ्यार तसो जीव पिडेंत आसा. देखून ती पिडा जांपुरो ल्हानपणार जाल्ले गै न्ही, जांपुरो ल्हानपणार जाल्ली घडिता ती विसरूंक जायनात. ती धर्न घेवन आमी जियेतना आमी जियेना, बगार आमी कश्टांत. त्या कश्टांतले जेजू आमकां सोडयता. कोण आमकां सोडयता? जेजू आमकां सोडयता. देखूनच आज आमी बंदपासांत आसूंक नजो, बगार आमी सुटका जोडी जाय म्हणून जेजू कुशी व्हरता. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 16 आनी वोळ 20. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20. सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कारन रडतेल्यात, पूण संवसार तो वळो कुशाल बरीत आसतलो. पूण तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. तुमी सुस्कारन रडतेल्यात. देखून आज मनीस रडोन आसा, बैल्यान तो हांसोन आसा, पूण काळजांत रडोन आसा. कित्या खातीर? नाना रितीचे घाय, नाना रितीचे वायट केल्ल्या वरवीं ती कांतवणी, वायटाची कांतवणी, कितें म्हणटा घाई जाल्यात, उतरांचे घाई, निंदा अपमान जाला. देखून मनीस रडोन आसा. सुस्कारन रडनातलो कोणी आसा गे हांगासर? हांव जिणेंत रडोंक वचूं ना म्हणलेली न्ही. एक न्हय तर एका वेळार, एक न्हय तर एका घडितांत, एक न्हय तर एका रितीन मनीस रडला. पळया जेजू हांगासर सांगता, तुमी सुस्कारन रडतेल्यात, पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले.
म्हळ्यार ते दूख असले दूख जावन उरचे ना ते संतोषान बदलतले, ते रडणे जावन उरचे ना ते उल्हासान बदलतले. देखूनच हे खेदाला जाता जेजू थंय आयल्यार मात्र जाता. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता आज आमकां सुटका मेळा जाय. ही सुटका संवसार आमकां दिवंक शकना, संवसारांतले कोणी मनीस आमकां दिवंक शकनात, केवळ जेजू मात्र आमकां दिवंक शकता. जेजू लागीं सुटका आसा. जुवांव सवांजेल अवस्वर 14 वोळ 20 आनी 7. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां. म्हजें समाधान तुमकां दितां. म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. संवसार असलें समाधान, बऱ्यांतलें बरें समाधान संवसार दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा. तुमी कंत करची सोडा. तुमी भियोवचेय नाका. तुमी केन्नाय भियोवचेय नाका. पळया जेजू सांगता संवसार तुमकां समाधान दिवंक शकना, पूण हांव तुमकां समाधान दितां. म्हजे लागीं समाधान आसा. देखून संवसारांत समाधान ना. खंयच्याय वस्तूंत समाधान मेळना, खंयच्याय जाग्यार समाधान मेळना. देखून आज समाधान करच्या खातीर न्ही हांव तुज्या सांगात आसा, हांव तुका खावंक दितां, हांव तुका न्हेसोंक दितां, हांव तुका तशें करता म्हळ्यार ताका निजायकी समाधान मेळना. देखून खरें समाधान जेजू मात्र दिवंक शकता. देखून जेजू लागीं आसा समाधान. आमच्या जिवाक समाधान तो दिता. देखून आज आमच्या जिवांत आमी उल्हासान बरा जाय, आमच्या जिवांत आमी दोदोसकायेन आसा जाय. हे केदाला जाता जेजू लागीं आयल्यार मात्र जाता. देखूनच पळया देवान मनशाक नेंगी जीव आमचो कोणा तावन आयला? देवा तावन आयला. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 आनी वोळ 7. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7. तेदना सर्वेस्परा देवान धरणीचे माती येसो मनशाक केलो. तेदना सर्वेस्परा देवान धरणीचे माती येसो मनशाक केलो. आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास पुंकलो आनी मनीस एक जीवो प्राणी जालो. ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास पुंकलो. तेदाला एक मनीस जीवो प्राणी जालो. देखून आमचो जीव कोणा तावन आयला? देवा तावन आयला. न्ही आमचे ते असलो अंश परमात्मा का एक अंश हे. परमात्माचो अंश आमचे थंय आसा. देखून ताणें आमचे ते स्वास पुंकला. देखून आमी जीव प्राणी जाल्या. आमचे ते जीव आसा. जीव आसा म्हणून कशें कळटा न्ही? चिमटी काडल्यार दुखता. जीव आसा म्हण कळटा आमचे ते जीव आसा. देखून आमचो जीव देवा तावन आयला. देखूनच पळया हो जीव देवा तावन आयला. पूण देवा तावन आयल्यार हो जीव कितें जाला गे म्हळ्यार नाना रितीचो गुलाम जाला. नाना रितीचे आमी गुलाम जाता ह्या संवसारांत. म्हणजे हो जीव देवाचे सारके आनी स्वरूप. आमची कूड देवाचे सारके आनी स्वरूप न्ही. कोणाचीच कूड न्ही एक सारकें ना. हांगासर विविध कुडी, विविध रितीच्यो कुडी आसात. थोड्यांची कूड मोठवी जाल्यार थोड्यांची कूड लांब, थोड्यांची कूड खाली जाल्यार थोड्यांची कूड गोरी आसा. अशें नाना रितीनी आसा. देखूनच आमचे कुडी भितर देवाचे सारके आसा. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 वोळ 20 आनी 6. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26. आनी देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. देवान म्हळें आमच्याच सारक्याचो आनी आमच्याच रुपाचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मनजातींचेर आनी धरणीर सरतल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार आसलो. पळया देवान आमकां ताच्या सारक्याची स्वरूपाची जावन रचला मात्र न्ही, आमकां अधिकार दिला. कोणाचेर अधिकार दिला? मनशाक मनशाचेर अधिकार दिला गे ना. खंयच्याय मनशाक आनी एका मनशाचेर अधिकार ना. बगार मनशाक अधिकार दिला सृश्टेचेर, मनजातीचेर अधिकार चलया आनी जिव्यांचेर अधिकार चलया, ह्या सृश्टेचेर अधिकार चलया. देवान मनशाक अधिकार दिला.
आपल्या सरकेस आणि सुरपेस रसला मात्रेने ताका पदवी दिवन अधिकार दिवन आशीर्वाद दिवन ताणें आमकां दवरला. पूण आज आमी ह्या संवसारांत आमी कश्टांत जाल्यार जेजू थंय आयल्यार मात्र का पर्याय आसा. देखूनच पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, तो जावन आसा कुंभार, आमी ताच्या हाताची कृत्यां, आमी कृत्यो ताच्या हातांच्यो. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 64 आणि वळू 7. आयजाया चॅप्टर 64 वर्स 7. तरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाप, आमी माती तूं कुंभार, कित्याक आमी सगळीं तुज्या हातांचो वावरू. आमी सगळीं तुज्या हातांचो वावरू. देखून हांगासर असले आमी एकली देवाच्या हातांचो वावरू. तो जावन आसा कुंभार, आमी जावन आसा ताच्या हातांत रुपीत जाल्लीं. कितें म्हणटात, विचित्र, विशिश्ट आनी अद्भुत हातेरां आमी. देखूनच पळया, ताणें आमकां कशें रचलां. देखून तो कुंभार, आमी कुंभार जावंक नजो. देखून ताच्या पदवे काळ आमी आसा जाय, ताच्या हाता काळ आमी खालतेपणान जिये जाय. देखूनच पळया, ही कूड ताणें आमकां रचल्या. देखून ह्या कुडीक नवें डिजायन गरज आसा गे, विचित्र डिजायन जाय गे. नेंगी आज मनशान ह्या कुडीक कितें केलां, नेंगी नाना रितीचें डिजायन दिलां, टाटू करचें आनी कितें करचें. नेंगी त्या वरवीं आज आमी खंगाळ आमी जावन जियेता. देवाचे उतारच आमकां सांगता, ह्या कुडीचेर कितेंय आमी खांतोवचें न्हय, कित्याक ह्या कुडीक देवान परफेक्ट करून बरें करून रचलां. लेवीशास्त्र अवस्वर 19 वळू 20 आणि 8. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 28. लेवीशास्त्र अवस्वर 19 आणि वळ 20 आणि 8. एक व्यक्तीच्या मरणाक लागून तुमच्या कुडींचेर घाई करचे न्हय. एका व्यक्तीच्या मरणाक लागून तुमच्या कुडीचेर खंयच्याय रितीन घाई करचे न्हय, वा तांचेर रूपणी कांतोवची न्हय. तांचेर तुमच्या कुडीचेर टाटू करचे, रूपणी कांतोवची न्हय. हांव तो सर्वेस्पोर. हांव तो सर्वेस्पोर. देखून कोण सांगता करूंक नजो म्हणून? सर्वेस्पोर सांगता, तुमच्या कुडीचेर खंयचेच रूपणे करचे न्हय, कांतोवचे न्हय. कित्याक तुमची कूडू नेंगी हांवें बिडार करचें मंदीर. हांवें तुमकां रूप दिलां, हांवें तुमकां आकार दिला. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, आज मनीस कितें करनासा, नेंगी कुडींत पुरा नाना रितीचे टाटू, दिवडू, सोरोपू, वाघ पुरा कुडीचेर सोडयता. ती मनजात म्हणून कळीत ना. नेंगी ती निजायकी आमच्याकी मस्त कील, पूण आज आमी मनजातीच्या बरी जावन आसा. देखूनच देवान आमकां रचतना पळया, देवान सांगलां कुडीचेर कांय करचें न्हय, टाटू करचें न्हय, करची गरज ना. नेंगी थोड्यांनी म्हणजे जेजूचे पिंतुरी कुडीचेर सोडोवची गरज ना. जेजू आमच्या काळजांत आसा जाय. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, देखून आमच्या जिवाची जबाबदारी नेंगी देवाच्या हातांत आसा. आमचे हर एकल्याचे जीव देवाच्या हातांत आसात. एजेकियल अवस्वर 18 आणि वळू 4. एजेकियल 18 वर्स 4. पळया, सगळे जीव म्हजे. सगळे जीव म्हजे म्हणजे या संवसारांत असल्या सर मनशांचे जीव सरस्पराचे. बापायचो जीव आणि पुताचो जीव दोन्ही म्हजेच. बापायचो जीव आणि पुताचो जीव म्हजोच. जो पाता करता तो मरतलो. जो कोण पाता करता, जावं पुरो बापाय पाता केल्यार पूत मरना, बापायच मरतलो. पूत पाता केल्यार पूतच मरतलो, बापाय मरचो ना. पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, म्हणजे जो कोण पाता करता तो मरतलो. देखून पाता केल्यार म्हळ्यार ह्या कुडींत नेंगी वो जीव नाना रितीनी आमी वायटाक वळख जाल्यार तांतले आमी भायर येवंक पळय जाय. आमच्या जिवांत आमी सुडका जोडूंक पळय जाय. त्या जाला आमी जियेता, ना तर आमी मरतेल्या. मरण म्हळ्यार कितें? आदावन पाता केलें नेंगी, त्या घडये तो मेलो गी, त्या घडये मरोंक ना. पूण तो ताणें जिवीत होगडायलें, संतोष होगडायलो, समाधान होगडायली, लज ताचे थंय आयली. नाना रितीने तो निराश जावन जियेलो. देखूनच पळया, पयलो मनीस आदाव एक जिवी जालो. दुसरो मनीस आदाव म्हणजे जेजू जिवीत दिता तो आत्मो जालो.
कोरिंदकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 वोळू 40 आनी 5. 1 Corinthians chapter 15 verse 45. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पयलो मनीस आदांव एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदांव जिवीत दिता तो आत्मो जालो. पयलो मनीस आदांव एक जिवी जालो आनी निमाणो मनीस आदांव जिवीत दिता तो आत्मो जालो. देखूनच पळया, आज पयलो मनीस आदांव कितें जाला? जिवी जाला. एक जीव मात्र ताचे थंय आसलो. म्हणजे जेजू तें तशें न्ही, जिवीत दिता तो आत्मो जालो. म्हणजे जेजू ह्या संवसाराक आयलो, मनशा रुपार तो जियेलो, पूण ताणें जिवीत जोडून दिलें. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, आज आमकां जिवीत जाय. जीव आसा, पूण ह्या जिवाक कितें जाय? जिवीत जाय, धैर्य जाय, जाणवाय जाय, कृपा जाय, बरेपण जाय. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, आमचे हर एकल्याचे जीव देवाचे, आमचे न्ही, कोणीय सांगूंक जायना. देखूनच पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता किर्तन 20 आनी 7 आनी वोळू 10. Psalm 27 verse 10. आवय बापय म्हाका सांटीत जाल्यार सर्वेस्पोर म्हाका वेंगेन घेतलो. आवय बापय म्हाका सांटीत जाल्यार सरस्पोर म्हाका वेंगेन घेतलो. देखून आवय बापय नेंगी सांडटात म्हणटा देवाचे उतार, ती सांडटीत जाल्यार सरस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. आवय बापय केदाल आसतात न्ही, दिसा मात्र आसतली, रातीक कोण आसा, न्हिदल्या वेळार कोण आसा, मध्यान राती कोण आसा. देखूनच सर्वेस्पर सांबाळटा. आवय बापय सांडटीत जाल्यार सरस्पर सांबाळटा. आवय बापयनी सोडल्यार, कोणीय सोडल्यार सरस्पर हर एकल्याक सांबाळटा. देखूनच पळया, देव सांबाळटा. आमकां येदोळ पर्यंत सांबाळना ताणें, बऱ्या बळयकेन दवरलां ताणें. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, तो आमकां सांबाळटा. देखून आमी म्हणजे ह्या कुडींत आसतना कितें गरजेचें की म्हळ्यार न्ही, कुडींत आसतना सत्राय आसा, आमकां एक शिकवण आसा, आमकां शिकवण दितलो आसा, तो जावन आसा पवित्र आत्मो आनी देवाचें उतर. देखूनच कुडीच्या तंबांत आसतना मात्र आमकां शिकवण, मेल्या मागीर आमकां शिकवण ना, मेल्या मागीर शिकयतले कोणी नात, मेल्या मागीर आमकां उपद्र दितले कोणी नात. जिवंत आसतना मात्र आमी सारके जायचे, आमी बरे जायचे, आमी देवाक मानवा जाय म्हणून देवाचे उतार आमकां आयकोंक मेळटा. देखून पेद्रूय सांगता, ह्या कुडीच्या तंबांत आसतना मात्र म्हणून सांगता. पेद्रूचे दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळू 13. 2 Peter chapter 1 verse 13. हांव ह्या कुडीच्या तंबांत आसा सर, हांवें तुमकां उगडास करून जागोवचो म्हजो कायदो म्हूण हांव लेखतां. ह्या कुडीच्या तंबांत आसता पर्यंत तुमकां उठोवचो, तुमकां जागोवचो, तुमकां सत्राय दिवचो म्हजो कायदो म्हणून हांव लेखतां. देखून ताका एक कायदो आसा, उठोवचो न्ही, बेश्टावचो, तिदवचो, बरी सलाह दिवचो, कायदो ताका आसा. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, ह्या कुडीच्या तंबांत आसतना मात्र, ह्या कुडींत आमी जियेतना मात्र, देखूनच ह्या कुडीच्या तंबांत आसतना आमी सलाह मानून घेनाव जाल्यार निमाणें आमकां कांय करूंक जायना. देखूनच देवाचे उतार आमकां कितें सांगता, सगळे जीव देवाचे म्हणटा. जोबाचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळू 10. जोब चॅप्टर 12 verse 10. ताच्या हातांत आसा हर एक प्राणी असो जीव, आनी ताच्या हातांत आसा हर एक ह्या संवसारांत आसल्या प्राणयाचो जीव, आनी हर एक मनशाचो स्वास. हर एका मनशाचो स्वास ताच्या हातांत आसा न्ही. स्वास आमच्या कुडींत कितें आसा न्ही. आज थोडे जण एक्सरसायज करतात, ओडतात, उखळतात न्ही. आमची बॉडी फिट आसा जाय, 6 पॅक आसा जाय. निमाणें जाता कितले, 1 पॅक मात्र जाता न्ही. एक ओडले पॅक जाता. देखूनच पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, सगळे जीव देवाचे. देखूनच आमी ह्या कुडी फाटल्यान आसच्या की चड आमच्या आत्म्याची जतन आमी घेता जाल्यार निजायकी आमी बागी म्हणून सांगयेत.
देखूनच पळया सगळे जीव देवाचे. आमचे कोणी श्वास आसता पर्यंत मात्र आमकां उलोवंक जाता, श्वास आसता पर्यंत मात्र आमकां कितें करूंक जाता. श्वास गेलो नेंगी सगळे गेले, सगळे सांडून आमी वसा जाय. टाटा करूंक टायम आसा गी, बाय बाय करूंक टायम आसा गी, टायमच ना. आतां सैरी येयल्यार नेंगी घरा येयल्यार टाटा बाय बाय म्हणून वेतात. पूण आमकां आमचो जीव येताना टाटा सांगूंक टायम ना. म्हळ्यार कितें देवाच्या हातांत आसा. देखूनच पळया आमी त्या जेजूच्या मोगांत आसल्यार मात्र आमी सुरक्षीत. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता किर्तन 8 वोळ 5 आनी 6, साम 8 वर्स 5 and 6. तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय. तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लोसो ल्हान केलाय. म्हळ्यार कितें अर्थ कितें? मनीस कुडींत आसा नेंगी. ह्या कुडींत आसतना आमी इल्लेशे ल्हान, पूण आमचे भितर आत्मो आसा. पूण ह्या कुडींत आसता पर्यंत आमी देवदूता प्रास इल्लेशे ताणें ल्हान करून दवरलां. म्हळ्यार आमी खालते जावन आसा जंय म्हणून. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घाला. आमचेर कोणी मुकुट दवरची गरज ना. आमचेर देवानच मुकुट दवरला, महिमेचो मुकुट दवरला, मानाचो मुकुट दवरला. तुज्या हाताच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. म्हणजे देवान केल्ल्या सर आतांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिला. सर्व वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्याय. सर वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्याय. देखून सर वस्तू आमच्या पांयां तळा देवान घाल्यात. पळया आज नेंगी ह्या सृश्टेचेर आमी पळयता जाल्यार सगळ्यो वस्तू आमच्या पांयां तळा आसात. म्हणजे आमचे सकल आसात. मनीस उत्तम जावन आसा. देखूनच पळया आमकां ताणें उत्तम करून रचलां. देवदूता प्रास इल्लेशे ल्हान जाल्यार आमी देवाक उत्तम आमी जावन आसा. देखून देवा मुखार येता आसतना नेंगी देवाक आमी चड मोळा दीक, ताका आमी मोगाची आमी जावन आसा. जावं पुरो थोडे मनीस नेंगी मनशांक नाकांत पूण देवाक जाय. थोडे मनशांक मनीस पयस करतात, उपकारापणे तूं वच म्हणटा, पूण तसले मनीस देवाक जाय. देखूनच देवाक कोण लागीं सरतात हर एक मनीस उत्तम जावन आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देखून आमच्या कुडींत जीव आसा म्हणून कशें म्हणयेत नेंगी रगत आसा जाल्यार मात्र आमचे तें जीव आसा. रगत ना जाल्यार नेंगी रगत आसून ते रगत वाळना जाल्यार मनीस जिवंत रावूंक शकना. लेवीशास्त्र अवस्वर 17 आनी वोळ 11. लेविटिकल्स चॅप्टर 17 वर्स 11. लेवीशास्त्र अवस्वर 17 आनी वोळ 11. कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. कुडीचो जीव रक्तांत आसा. देखून आमच्या कुडींत असलो जीव रक्तांत आसा. देखून रगत नेंगी कितलें मोळा दीक. रगत आशिल्ल्या वरवीं आज आमी चलता बसता. देखूनच आमच्या कुडींत असलो जीव रक्तांत आसा म्हणटा देवाचें उतर. देखूनच त्या रक्तांत नेंगी आमी जियेता. देखून रगत उणें पडलें जाल्यार रगत ना जाल्यार कुडींत मनीस चलोवंक शकना, बसोवंक शकना, कांय करूंक शकना. देखून कुडींत बरें रगत आसा जाल्यार तो बरो हुशार आसता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेजूनी आमकां आपलें रगत दिवन आमकां जिवीत दिलां. जिवीत आमकां बेश्टें मेलोवंक ना. ताणें रगत वारयलां म्हळ्यार निश्कलंक रगत, पवित्र रगत, आमोळीक रगत जेजून वारयलां आनी आमकां ताणें जिवीत जोडून दिलां. देखून आज आमी लागीं सरोन आसा. खंयच्याय शेलयेक न्हय बगार आई बावीन खातावीन शेली जावन आसल्या जेजूच्या त्या रक्ताक आमी लागीं सरोन आसा. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 आनी वोळ 20 आनी 4. हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 24. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 वोळ 20 आनी 4. नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्ता प्रास अदीक अर्थाच्या शेणायिल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात. आबेलाच्या रक्ता प्रास अदीक अर्थान शेणायिल्ल्या रक्ता सरशी तुमी आयल्यात. देखून आबेलाचे रगत नेंगी ते रगत निरापराधी रगत बोब मारता. खायना आनी जिवेशी मारतना ताच्या कुडींतलो जीव येताना ते रगत देवाक बोब मारता. म्हाका अन्याय जालो, म्हाका अनित जाली म्हणून बोब मारता. ते मनशाचे रगत
पूण जेजूचे रगत नेंगी नितळ मात्र नाही, तो देव जावन आसा, सर्वोत्तम जावन आसा, महोत्तम तो जावन आसा. ताचे रगत, त्या रक्ता सरशी आमी लागीं सरल्या. देखून असं पळया, त्या रक्तान आमकां सुटका. देखून आबेलाच्या रक्ता प्रास अधिक अर्थान म्हळ्यार अधिक मोळादीक अधिक गरजेचें आमकां सुटका आसा त्या रक्तांत. देखून ते रगत आमकां नितळ करता, ते रगत आमकां धुता सर आमची पातकां, नेंगी सगळीं पातकां आमची धुता, आमकां नितळ करता ते रगत. खंयच्याय शेलयेचें रगत न्ही, खंयच्याय बकऱ्याचें रगत न्ही, खंयच्याय मनशाचें रगत न्ही, जेजूचें रगत. ताच्या की वर्तें रगत कोणायचें ना, ताच्या की नितळ बरें रगत कोणायचें ना. देखून त्या रक्ता वरवीं ताणें आमकां नितळ केला. मात्र न्ही, तो आमकां भलायकी जोड दिता, तो आमकां जिवीत जोड दिता. देखून पळया, जेजू जिवीत दिवंक आयला. जेजू कितें दिवंक आयला? जिवीत दिवंक आयला. आमकां ताणें जिवीत दिलां. देखून ताचें उतर आयकून आमी तें जिवीत जोडटा. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 10 आनी वोळ 10. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतच्या मापान ते मेळो म्हूण. जेजू आयला कित्या खातीर? जिवीत मेलो म्हणून, बरोवन वमतोच्या मापान ते मेलो म्हणून. देखून जेजू आयला जिवीत दिवंक, बरोवन वमतोचें जिवीत आमकां सुफल करचें जिवीत, बऱ्यांतलें बरें जिवीत दिवंक जेजू आयला. देखून ताचे वरवीं आमकां जिवीत मेळ्ळां. आज हांगासर आमी आसा नेंगी, आमकां कोणें जिवीत दिलां? जेजून आमकां दिलां. नेंगी कोणी सेवाक आमकां दिवंक शकना, कोणी येजाक आमकां दिवंक शकना, कोणी व्हडलो मनीस आमकां दिवंक शकना. जेजून आमकां जिवीत दिलां. ताच्या उतरा वरवीं ताणें जिवीत दिलां. ताका सत मांडल्या वरवीं आमकां जिवीत मेळ्ळां. देखून आज ताका आमी सत मांडल्यार मात्र आमकां जिवीत मेळटा. देखून पळया, ताका आमी सतमाणी जाय. हांगासर आमी येता, ताका आमी वळखा जाय, ताका आमी सतमाणी जाय, त्या जाल्यार आमकां जिवीत मेळटा. म्हळ्यार बरोवन वमतोचें जिवीत ताच्या लागीं आसा. इल्लेशें जिवीत न्ही, संवसारांतल्या सर्वांक दिवच्या तितलें जिवीत जेजू लागीं मात्र आसा. खंयच्याय सांता भक्ता लागीं ना. ते पुरा कितें म्हणटा, सीमीत नेंगी. तांकां एक लिमीट आसा. मनशाक एक लिमीट आसा नेंगी. मोग करूंक लिमीट आसा. हर एकाक लिमीट आसा. त्या लिमिटा भायर येता ना ताका राग येता, तो कितेंय करता. देखून मनशाक लिमीट आसा, पूण जेजू लागीं तशें न्ही. ताचे लागीं संपूर्ण मोग आसा, ताचे लागीं संपूर्ण जिवीत आसा, ताचे लागीं संपूर्ण बरेपण आसा. देखून ताका लागीं सरल्यार आमकां खरेंच जिवीत मेळटा. देखून देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, देखून ताच्या उतरा वरवीं आमच्या जिवाक तो जिवीत दिता. आमच्या कुडींत आसल्या जिवाक, आत्म्याक तो जिवीत दिता. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 7 आनी 3. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 7 आनी 3. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. देखून प्रेरक आत्म्यान आमकां जीव दिल्या शिवाय आमी खंयच्याकी उपकारना. म्हळ्यार आमी एक मासाचो मुदो म्हणयत, खंयच्याच उपकाराक आमी पडना. देखून प्रेरक आत्म्यान आमकां जीव दिल्यार मात्र मुखार. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दितात. देखून देवाचें उतर, जेजून उलयलें उतर आमकां जीव दिता, जिवीत दिता. देखून ताचें उतर आमी आयकोनूच तें जिवीत आमी जोडटा. दुसरी खंयचीच वाट ना. जेजून उलयलें उतर आमकां जिवीत दिता. देखून ताच्या उतरा वरवीं आज हें जिवीत, वो संतोष, हें समाधान सगळें ताच्या उतरा वरवीं येता. देखून पळया, ताचें उतर मात्र आमकां जिवीत जोड दिता. देखून आज आमकां हें जिवीत मेळा जाय म्हणूनच देवाची खुशी जावन आसा ही. देखून पळया, कुडींत जियेतना आमकां संतोष ना, पूण कुडींत जावन आमी आत्मीक रितीन चिंतल्यार, आत्मीक रितीन देवाचें उतर आयकल्यार आमकां निजायकी जिवीत आसा.
देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलो म्हण चिंतया कितें फायदो जाता. मार्कास एवांजेल अवस्वर 8 वोळ 30 आनी 6 30 आनी 7 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 8 वर्स 36-37. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया हांतू तर ताका कितें फायदो. आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकत. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया न्ही कितें फायदो. देखून हांवें जीव होगडावन या मोरोवन सगळो संवसार जोडल्यार म्हजो जीव पाटी जोडूंक जाता गे. कोणाकी जाता गे. कोणाकच साथ दिना. कित्या खातीर म्हळ्यार न्ही आमचो जीव होगडायल्या मागीर जोडूंक अवकाश ना. देखून आज मनीस सगळी जिणीभर न्ही संवसारा खातीर वावुरता आपलो जीव होगडायता म्हळ्यार व्यर्थ जिविता खातीर. कालच्या दिसा आमी आयकलां न्ही कालच्या दिसा आमी आयकलां म्हणजे कितें देवाचे उतार सर्गींच्या राजांत सर्गार न्ही थंयसर कितें म्हणटात भांगार आमी हांगासर संवसारांत आसतना कानाक घालता न्ही स्त्रियो कानाक घालतात भांगार घालतात. पूण सर्गार भांगार म्हणलें ना. भांगार रस्त्यार आसा. भांगार घाल्यार थंयसर पिसो म्हणटात. थंयसर कितें म्हणटात पिसो म्हणटात. सर्गार संवसारार मात्र भांगार चलता पूण सर्गार भांगार ना. थंयसर सर पोदेदार देवूच जावन आसा महान तोच जावन आसा वर्तो. देखून ह्या कसऱ्या खातीर ह्या नासांवच्या संवसारा खातीर आमी चड ध्यान दिवची गरज ना. कितें आमच्या लागीं आसा तांतूं आमी संतोश पावूंक जाय. देवाक अर्गां दी जाय. दोदोशी जावन जिये जाय. देखून देवाच्या हातांत पडल्यार मात्र न्ही ह्या संवसारा खातीर जियेल्यार व्यर्थ. दिसान दीस वाडयल्ली कूड दिसान दीस सोबयल्ली कूड दिसान दीस श्रंगारायल्ली कूड एक दीस जाता माती एक दीस जाता धूळ. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ह्या कुडी खातीर आमी वावुरल्यार निमाणें आमकां कांयच ना. निमाणें न्ही देंजी लायतजी देंजीक पाड ना कांय लायतजी म्हणल्यार बरें जाता. ह्या कुडी खातीर वावुरल्यार तशेंच जाता. पूण आत्म्या खातीर वावुरल्यार न्ही आत्म्यान जियेल्यार आमी जियेता. हांगासर आमी देवाचे उतार आमी आयकूंक येता न्ही निजायकी आमी एक आत्मीक जिवीत आमी जोडून आसा. आत्मीक गटाय आमी जोडून आसा. आत्मीक बोळ आमी जोडून आसा. हांगासर वेळ व्यर्थ न्ही. हांगासर वेळ सार्थक जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देखून जेजू खातीर आमचो जीव आमी झरयता जाल्यार जेजू खातीर आमी आमच्यान कितें जाता तें आमी करता जाल्यार आमी निजायकी देवाक आमी मानवता. मातेवस एवांजेल अवस्वर 10 आनी वोळ 30 आनी 9. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 39. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. आनी म्हजे पासो तो आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता. जो कोण म्हजे पसोत म्हळ्यार कोणा पसोत खंयच्याय सेवका पसोत गी. जेजू खातीर आपलो जीव होगडायता आपलो तो जीव निजायकी तो वाटयता. देखून आमी जेजू खातीर जियेल्यार या जेजू खातीर आमी मुखार सरल्यार आमी निजायकी जीव आमचो वाटोवन आसा. जीव आमचो बरो करन आसा. आमचें जिवीत आमी समृद्ध करन आसा. देखून आमी जेजू फाटल्यान आसा जाय. देखूनच पळया त्या जाल्यार मात्र आमच्या जिविताक अर्थ आसा. नाजाल्यार अर्थ ना. नाजाल्यार सक्कड सांडून न्ही ते आदेवस मळी सीडी आसा. आमी जावं पुरो तुमी जायते आयकल्या न्ही कितली बरी कंतारां म्हळ्यार कितें ह्या संवसारांत आमी जियेता. आमच्या कुडी खातीर आमच्या खातीर आमी जियेता. आवय बापाय खातीर जियेता. बायले भुरग्यां खातीर ह्या संवसारा खातीर आमी जियेता. पूण तितलें मात्र न्ही ताच्या की आनी एक जिवीत आसा म्हणलें आमी चिंतूंक आसा. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता म्हळ्यार एकलो ग्रेस्त मनीस न्ही तो कितें करता गे म्हळ्यार एकलो ग्रेस्त मनीस ह्या पवित्र पुस्तकांत ग्रेस्त मनशां विशयांत बरयलां. तांचे पैकी एकलो लुकास एवांजेल अवस्वर 12 वोळ 19 आनी 20. लूक चॅप्टर 12 वर्स 19 to 20. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा. अदृश्टवंत मनशा 10 वर्सांक पावाशें
दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा? अदृश्टवंत मनशा सबार वर्सांक पावशें दस्तान केल्ले जायते तुका आसा. सावकासाय गे, खा, पिये आनी गम्मत मार. सवकासाय गे, सवकास आमसोर करनाका, सवकासाय गे, खा, पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें, पूण देवान ताका सांगलें, हत्त पिशा, फक्त पिशा, आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसाळसो आसा. आत्त पिशा, आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारसो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो? तुवें दस्तान केल्लो सगळो माल म्हळ्यार तुजे दिरवें, तुजे ग्रेस्तकाय, तुजे पयशे, तुजी कितें सगळी ग्रेस्तकाय आस्त बदीक कोणाची जातली? देखूनच पळय, आज नेंगी ह्या संवसारांत जियेतना लढाई झगडे चड जावन खंयच्या खातीर जाता? आस्ती खातीर, भांगारा खातीर लढाई झगडे जाता. ते कोणाचे जातले? देखूनच पळया, त्या ग्रेस्त मनशाच्या भुंयत समृद्ध पीक जाता. तो चिंता, हांव अदृश्टवंत मनीस नेंगी साबार जाणें चिंचा आसा. जेजू लागीं आयल्यार आमकां ग्रेस्तकाय येता, आमकां पयशे मेळटात, आमकां बरें काम मेळटा, आमची ग्रेस्तकाय वाडटा. ती नासा खातीर जेजू ती ग्रेस्तकाय आमकां दिना, ती गरज ना. ती ग्रेस्तकाय न्हय. आज आमकां समाधान जाय, आज आमकां देवाची वळख जाय, आज आमकां खरो मोग जाय, खरो एकवट जाय. आमी हांगासर संवसारांत जियेतना नेंगी सर्वांनी कोणाय कडेन राग नासतना, मोसोर नासतना सर्वांनी एकवटान मोगान जिये जाय. ही जावन आसा ग्रेस्तकाय. पयशे भांगार ग्रेस्तकाय न्हय. पूण हांगासर पळया, तो एकलोच आसा आनी तो चिंतून आसा. म्हळ्यार हांव भागी म्हूण चिंतून आसा. पूण देव ताका म्हणटा पिसो म्हणून. नेंगी देवान सांगचें उतार हें, जेजून दिली ओपारी. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता, आमी ह्या संवसारांत नास जावच्या जिविता खातीर वावूर नासा. त्या वरवींच आज आमचें तें जीव मात्र आसा. नेंगी कूड आसा, पूण ह्या कुडींत संतोश ना, समाधान ना. जुआंव वांजेल अवस्वर 6 आनी 20 आनी 7. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 27. नास जाता तसल्या काना खातीर तुमी वावुरचे न्हय. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. बागार वावुरा तुमी सासणीक चिनयेक बाळटा तसल्या काना खातीर. वावुरा तुमी सासणीक जिनयेक कितें बाळटात ह्या काना खातीर तुमी वावुरा म्हणटा जेजू. देखून हांगासर आमी वावुरता नेंगी सासणीक जिनयेक बाळच्या काना खातीर, नास जावच्या काना खातीर न्हय. हांगासर नेंगी जांपरो दनपारा कुडीचें जेवण आसा, पूण सादें जेवण नेंगी भलायकी दिवचें जेवण. गंजी उठा पयलीं बरो आसलें नेंगी हॉटेलां, पूण आतां पुरो बिरयानी, आतां कितें पुरो आसा. पूण जाय की सादें जेवण आमकां भलायकी दिता, आमच्या कुडीक सुडसुडीत दवरता. देखूनच पळया, देवाचें उतार आमकां सांगता, नास जाता तसल्या खाणा खातीर वावुरचें न्हय. बगार वावुरा तुमी ससनाक कितें बळटा. देवाचें उतार ससनाक बळटा. देखून त्या उतरा खातीर तें उतर तुमी आयका म्हणटा. देखूनच देवाचें उतार नास जायना. ह्या खातीर वावुरलोय नास जायना. जेजू खातीर कोण तसो मोग करता या सेवा करता तो नास जायना, बगार तो सुफळ जाता. देखूनच पळया, आनी एक ओपार आसा, ग्रेस्त मनीस आनी लाजार. जेजून दिली ओपारी. ग्रेस्त मनीस संवसारांत कशें जियेता पळया. लुकास वांजेल अवस्वर 16 19 तावन 20 आनी 2 पर्यंत. लूक चॅप्टर 16 वर्स 19 to 22. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो म्हळ्यार ताचे लागीं जायती ग्रेस्तकाय आशिल्ली. तो पितांबर आनी नाजूक सनी वस्तूर न्हेसतालो. तो सामान्य मनशा बरी न्हय. तो पितांबर म्हळ्यार मोळादीक जिगीबिगी वस्तूर न्हेसतालो, या बरें वस्तूर न्हेसतालो, मोळादीक वस्तूर न्हेसतालो. आनी सदांनीत फेस्तां करून गम्मत मारतालो. ताच्या घरा केदाला पळयल्यार म्युजीक फेस्तस फेस्त नेंगी केदालाय फेस्त. आमकां जाल्यार नेंगी राखा जाय. ओ पुरवा मार्चाचे 3 दीस फेस्त आसा, या आनी खंयच्याय दीस फेस्त आसा. पूण जेजू थंय आसल्यार नेंगी हर एक घडी आमकां फेस्त. बैले खाण जेवण तें थोड्या वेळाक मात्र आसता, पूण मागीर ना.
पण हांगासर पळया ग्रेस्त मणी संवसारांत जियेतना नेंगी हर एका दिसा फेस्त, हर एका दिसा संभ्रम, हर एका दिसा म्युजीक घालून तो सुशेगात जिवण आसा. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजार नांवाचो रुवानी बरलोलो एकलो भिकारी येवन पडतालो. त्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलारच लाजार नांवाचो रुवानी बरलोलो एकलो भिकारी येवन पडता. म्हळ्यार ताच्या घरा बागलार पडता. केदालाय तो आसता मुखार. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो. पळया घरा बागलार पडलेले उंड्या गुडके मेल्ल्यार पुरो म्हाका. ताका कितली आशा पळया, कितली आशेता पळया, खावंक कितली आशेता पळया. आज काणजेवन उणें आसा हांगी संवसारांत, कितले आसा हेंगी. पळया ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा तो जैते बऱ्यांतले बरें खावन आसा, पूण तो लाजार खावंक आशेता. मेजात हांव एक कुडको पडोवन दी, एक चिकन असो ल्हानसो कुडको पडल्यार हांव खाता म्हणून तो आशेता. म्हणजे तितल पण ताका आशा, भूक लागता. मुखार कितें म्हणटा, सुनी लेगून येवन ताची रुवां लेवताली. सुनी लेगून येवन म्हळ्यार पेटे, सुनी येवन ताची रुवां लेवतली. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्राहमाचे कुशीनीच बसयलो. पळया तो भिकारी लाजार मरता एक दीस आमकां सकाळांक मरोंक आसा की ना. हांव रावता म्हळ्यार हांगासर रावंक सोडता गे देव. एक दीस सोडूंक आसा, एक दीस मरोंक आसा. येसत देखून कोणाकी मरणाची भिरांत नाका. म्हजे थंय पयलें मरणाची भिरांत आशिल्ली. म्हळ्यार कोणी मरण पळयल्यार बें दिसतलें. तो राती येता कोण ना, म्हाका गमटी धरता कोण ना म्हणली भिरांत. पूण देवाचें उतर आयकल्यार आतां मरणाची भिरांत ना. मेल्ली सकट विशेवांत आसात, मेल्ली सकट नेंगी ती कांयच करूं शकनात. कित्या खातीर म्हळ्यार जीव आसतना आमी सत जाणां जाय. देखून पळया तो एक दीस मरता. देखून मेल्यार ताका देवदूत व्हरतात नेंगी. ह्या संवसारांत कोण कश्ट जाता पळया, कोण निजायकी कश्ट जाता, तसल्यांक देवदूत उखलून व्हरतात मुखार. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्राहमाचे कुशीनीच बसयलो. पळया तो मेल्यार त्या देवदूतांनी व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्राहमाचे कुशीनच बसयलो. पळया कसले बाग ताका. संवसारांत तो कश्ट आलो पूण देवदूतांनी ताका उखलून व्हेलो. ग्रेस्त मनीसी मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. ग्रेस्त मनीसी मेलो. पळया दुबळोय मेलो, ग्रेस्ती मेलो. आमी कितेंय सांगल्यार नेंगी मेलो जावन दी, या देवा देण जालो जावन दी, या अंतरलो म्हणून सांगल्यार तो गेलो मातयेकच. म्हळ्यार ताची कूड गेली मातयेकच. देखूनच पळया ताची कूड मातयेक गेल्यार ताचो आत्मो खंय गेलो. लाजाराचो आत्मो नेंगी अब्राहमाच्या गोपांत देवदूतांनी ताका उखलून व्हेलो. ग्रेस्त मनशाचो आत्मो खंय गेलो, पाताळी वळवळ्या मध्ये. मुखार कितें म्हणटा, पाताळी वळवळ्या मध्ये आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्राहमाक आनी ताचे कुशीनच बसून आसलेल्या लाजाराक ताणें देखलो. पळया पाताळांत थंयसर म्हणजे त्या वळवळ्याक तो पावलो. थंयसर पावून पळयता तो कितें पळयता नेंगी वळवळ्या मध्ये. तो पाताळी वळवळ्या मध्ये पावलो. संवसारांत तो मस्तेन जियेलो, गम्मतान जियेलो, पेस्ता मारून जियेलो. पूण निमाणे तो पावलो खंयसर वळवळ्याच्या सुवातेक. पूण लाजार पळया संवसारांत कश्ट आलो पूण तो पावलो अब्राहमाच्या गोपांत. देखून आमकां कोणाकी कश्ट आसा जाल्यार आमी भिवची गरज ना. ह्या कश्टांतलें सुटका आसा. कसलेय ते कश्ट जावन दी, तांतलें देव सुटका जोडून दिता. म्हळ्यार मरण म्हणटाना नेंगे सकाळांक भिरांत कितें जाता कोण ना. मरण जिवंत जालो कोणी आसा गे आयिल्लो कोणूच ना. देखून मेल्ले बरें खंय गेल्यात, म्हजो आबा खंय गेला, आनी कोण खंय गेला नेंगी. हर एकलो म्हणजे हर एकल्याक मरोंक आसा पूण आमचो आत्मो खंयसर वेता म्हणलें गरजेचें. देखून संवसारांत आमी जियेतना नेंगी देवाक मानवण म्हणजे ग्रेस्तकेचेर होंदून आमी जिवचें न्हय. जर तर ताणें नेंगी त्या भुकेल्या लाजाराक जेवंक दिल्लें जाल्यार, खावंक दिल्लें जाल्यार तसली परिस्थिती ताका येती ना. देखूनच पळया एक कितें म्हणटात व्हडलो एक खंदक आसा. मेल्या मागीर नेंगी थंयसर यमकाडात हांव सर्गाक, ह्या सर्गात हांव यमकाडाक वचोंक अवकाश ना.
त्याच अवस्वरांत 20 आनी 6 लूक चॅप्टर 16 वर्स 26. ह्या शिवाय आमचे आणि तुमचे मध्ये व्हड एक खंदाक आसा. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मध्ये व्हड एक खंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदतीत जाल्यार ताच्यान वचूंक जायना, आनी तशेंच तुमचे कुशीतावन आमचे कुशी कोणाच्यानी उतरून येवंक जायना. म्हणजे तुमचे कुशीत आनी आमचे कुशीत हांव तुमचे कुशीक उतरून वचोंक जायना. देखून हांगासर जावं पुरो दोरो उडोवन बरो वची येत, जावं पुरो उडी येत, जावं पुरो जंप करी येत, नंगी कितें करी येत, पूण थंयसर उडोंक ना, तुजें सकत काम करिना, तुका थंयसर उज्यांत रावूंक जाय. यमकोड म्हळ्यार कितें नंगी सासणाची खंत, सासणाचे दूख, सासणाचे विलाप, थंयसर स्टॉप ना. थंयसर तांची फादरजेरी तांची एक शिकवण आसा, यमकोड आनी सर्ग म्हणून. त्या शिकवणे तुमी आयकतात जाल्यार नंगी बरें करून आमी देवाचें तर आयकता म्हळ्यार थंयसर कितेंच ना, विशय मेळना. देखूनच पळया हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता, तो ग्रेस्त मनीस वळवळता पूण लाजर सूख भोगता. देखून संवसारांत आमी जियेतना म्हणजे आमी देवाचेर पातयेवन जियेल्यार आमचो जीव ह्या जिवाक आमी जिवीत जोडटा. देखूनच पळया ही ओपार कोणें आमकां सांगिल्ली? जेजून सांगिल्ली. जेजूक कळीत आसा, सर्ग आसा, यमकोड आसा, सगळें आसा म्हणून जेजू कळीत आसा. देखून ताका सर पदवेदार जेजून सांगली ओपार मातेवस वांजेल अवस्वर 20 आनी 8 आनी वळू 18. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून जेजूक सगळी पदवी आसा, जेजूक कळीत आसा. ह्या संवसारी जिवना उपरांत आनी एक जागो आसा. आमी चिंतून आसा हो संवसार मात्र म्हणून हाचे उपरांत आनी एक जागो आसा. यमकोड म्हणले आसा, सर्ग म्हणलो आसा. देखून तो सर पदवेदार, देखून ताका सगळी पदवी आसा. देखूनच पळया ही कूड नेंगी मातयेची केल्ली. ही कूड मातयेकच वेता पूण आत्मो आनी जीव खंयसर वेता. उपदेशक बूक अवस्वर 12 आनी वळू 7. एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 12 वर्स 7. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतेली. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली त्याच धरणीक ती पाटी वेतेली. आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. देवान दिल्लो आत्मो, देवान दिल्लो हो जीव देवाशी पाटी वेतलो, कित्याक देवान दिला. देखूनच पळया ही कूड मातयेची. ही कूड मातयेची पूण मातयेची जाल्यार म्हणजे ह्या कुडींत मोळादीक दिर्वे आसा. वडोल पेद्रूच्या पत्रांत आमी आयकले उतार, ह्या कुडीच्या तंबांत आसतना निंगी तो उलयता. देखूनच आमची ही कूड मातयेक वेता. ही कूड माती जाता एक दीस पूण आत्मो देवा थंय वेता. देखूनच आमचो आत्मो जिवंत आसतना कितें जाय की म्हळ्यार त्या देवाक लागीं जाय. जिवंत आसतना आमचो आत्मो देवाक लागीं जाता जाल्यार आमी भिवची गरज पडना. कीर्तन 60 आनी 2 वळू 5 आनी 6. साम 62 वर्स 5 and 6. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो बरवसो. कोणा थंय शांती मेळटा? देवा थंय मात्र तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो बरवसो. तस म्हजे कडाप, म्हजे तारण, म्हजे कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. पळया त्या देवा थंय मात्र तारण मेळटा. ताच्या लागीं मात्र तारण आसा. देखून हांव केदींच हाळसो ना. देखून हांव केदींच भिवसो ना. देखून हांव केदींच खांबसो ना. कित्या खातीर म्हळ्यार देवा थंय मात्र तारण मेळटा. ताच्या लागीं आसा तारण. देखून हांगासर आसलेले आमकां तारण त्या देवा थंय मात्र आसा. हर एका मनशाक तारण देवा थंय मात्र आसा. देखून आमच्या कुडींत एक आत्मो आसा म्हणून निंगी देवाचें उतर आयकल्या मागीरच आमकां कळीत जाता. ह्या कुडींत एक जीव आसा म्हणून देवाचें उतर आयकल्या मागीरच आमकां कळीत जाता. आदल्या हप्त्यान आमी हांगासर आयकल्लें निंगी आमच्या बाबा विनयन हांगासर साक्ष दिवन म्हळ्यार देवाचें उतर खाड आमकां सांगलें. मनीस म्हळ्यार केवळ कूड मात्र न्हय.
म्हणजे कुडींत एक आत्मो आसा जीव आसा म्हणून देखूनच पळया कालच्या दिसा आमी आयकलां म्हळ्यार बायले आंगण पवित्र जागो भोव पवित्र जागो आंगण म्हळ्यार ही कूड आनी पवित्र जागो म्हळ्यार आमचो जीव भोव पवित्र जागो म्हळ्यार आमचो आत्मो देखूनच पळय आमचो आत्मो देवाक लागून रावूंक जाय आमचो आत्मो देवाक लागीं जाय देखून आमचे कुडीची प्राय वाडता वाडतना न्ही आमी आत्म्यान बळवंत जाय आत्म्यान बलिश्ट जाय जेजूक आमी साक्षी जाय तोच एकलोच समी म्हण सांगा जाय देखूनच पळया आज देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता देवा थंय मात्र आमच्या आत्म्याक तारण आसा तो एकलोच आमचे खडाप तो एकलोच आमचो आसरो देखून ताच्या सावळेंत आसल्यार मात्र आमकां आसरो मेळटा देखूनच पळया किर्तन 3 आनी वोळ 5 साम चॅप्टर 3 वर्स 5 हांव आड पडतां आनी न्हिदतां हांव परतून उडतां कित्याक सर्वेस्पोर म्हाका सांबाळटा हांव आड पडतां आनी न्हिदतां केदाला दिसाक राती दिसा न्ही देवाचे तर आयकताना आड पडचें न्ही देवाचे तर आयकताना जागे जावचें रातीक घट्ट न्हिदा कोणी उपाद्री करिनात कोणी उपाद्री करताना सांगा तुजें म्युजीक बंद कर तुजी टीव्ही बंद कर तुजो आवाज बंद कर देखूनच पळया हांव सुशेगाद आड पडतां आनी म्हाका न्हीद पडटा देखून न्हीद केदाला पडटा मनशाक न्ही तो समाधानी नासल्यार ताका न्हिदल्या तक्षण न्हीद पडटा देखूनच पळया हांव आड पडतां आनी म्हाका न्हीद पडटा सुशेगाद हांव न्हिदतां म्हाका कसलीच भिरांत ना न्ही देवाच्या हातांत आसतना आमकां भिरांत ना न्हीद पडटा देखून न्हीद पडा जाय जाल्यार न्ही आमी देवाच्या हातांत आसा जाय आदांक एक फावटी गाढ न्हिदेन गेल्लें देवान न्ही गाढ न्हीद ताका कळीतच ना ताची बोर एक काडली बोर काडून एक स्त्री रचली पळया पुरो न्हिदेंत जावचें न्ही एक स्त्री रचली आनी ताच्या मुखार हाडली तेदाला आदान म्हणलें ही म्हज्या हाडाचें हाड ही म्हज्या मांसाचें मांस म्हणून सांगलें पळया देखून न्हिदेंत आसतना न्ही कालच्या दिसा आमी आयकलां झुजेक स्वप्नां पडटलीं केदाला दिसाक रातीक रातीक न्हिदो नासतना देखून दिसा स्वप्नां पडटा जाल्यार न्ही एक फावटी आमी आयकलां वॉचमॅनाक सपन पडटलें म्हणून दिसा सपन पडलें आनी ताका कामांतलें काडलें म्हणून देखूनच पळय हांगासर न्हीद केदाला पडटा आमी देवाच्या हातांत आसल्यार आमकां न्हीद पडटा देखूनच पळया आमी जागे आसा जाय जागृत आसा जाय ताचें उतर आमी आयका जाय तेदाला आमकां सुशेगाद न्हीद पडटा आनी आमकां देवाचो आसरो आमकां लाभता देखूनच देवाचें उतर आमकां आज सांगता देखून पळया देव म्हाका विसरला देवान म्हाका सांडलां म्हणून आमी कोणेय म्हणच्या बरी ना इजाया प्रवदस बूक आवस्वर 40 आनी 9 वोळ 14 आनी 15 Isaiah chapter 49 verse 14 to 15 पूण सियोनान म्हळें सर्वेस्परान म्हाका सांडल्या सर्वेस्पर म्हाका विसारला सियोन म्हणटा सर्वेस्परान म्हाका सांडल्या सर्वेस्पर म्हाका विसरला एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळकाक विसरात गाय आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरोचो ना न्ही सकडा विसरातीत आवय विसरात जल्म न्ही दिला विसराल्यार सरस्पर विसरोचो ना कित्या खातीर म्हळ्यार ताचे मुखार आमी चड मोळा दीक आमी देखून तो आमकां विसरना देखून आमी सांगचें न्ही देव म्हाका विसरला देवान म्हाका सोडलां ताणें सोडूंक ना हांवें देवाक सोडलां देखून हांव आज कंतीन आसा देव सोडिना कोणायकी न्ही कालच्या दिसा आमी आयकलां देव म्हज्या सांगात आसा म्हणच्याक चड हांव देवा सांगात आसा गी हें चड गरजेचें म्हणून कित्या खातीर म्हळ्यार देव कोणाक विसरना पूण आमी म्हणजे ह्या संवसाराचे गुलाम जाल्ल्या वेळार तेदाला मात्र आमकां अशें भोगता सरस्पर म्हाका विसरला म्हणून पूण देव कोणाक विसरना तो एकल्याक विसरना न्ही नवांत एक चुकोन गेल्यार तो सोदून वेतलो देव जावन आसा
म्हणजे एकल्या खातीर आयिल्लो जावन आसा, एकलोय नास जावंक नजो म्हणलो देव तो जावन आसा, सर्वसो मोकोरसो देव तो जावन आसा. देखूनच पळया, तो आमकां विसराना, तो आमकां सांबाळटा. देखून ताच्या हातांत आमी सुरक्षीत. देखूनच आमी ताचे सरशी येजय. देखूनच पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता मातेवस वंजेल अवस्वर 6 आणि वोळ 20 आणि 5. ह्या कुडीची आमी लेखावरती कंत करची गरज ना म्हणून जेजू आमकां सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका. तुमच्या कुडीक कितें खावचें, तुमच्या कुडीक कितें पिवचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका. खाना प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. खाना प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास तुजी कूड व्हरती न्हय म्हणून जेजू आमकां सांगता. देखून पळया, ह्या कुडी खातीर न्हय, ह्या कुडींत असल्या जिवाची आमी सुरक्षीताय आमी करूंक आसा. न्हेसना प्रास चड आमची कूड आमी सांबाळूंक आसा. देखून आज न्हेसाण आमकां मणसुगेन दवरता वय, म्हणजे मणसुगेचे आमी न्हेसोंक आसा. न्हेसना प्रास कूड व्हरती. देखूनच पळया, आमची कूड व्हरती जावन आसा, ही मोळादी कूड जावन आसा. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, कित्याक ही कूड देवान केल्या न्हय, आकार दिल्या, ताणें सोबयलां. देखूनच पळया, आमी ह्या कुडी खातीर मात्र जिवचें न्हय, ह्या कुडींत असलो जीव आमी वाडवळ करी जाय, ह्या कुडींत असलो आत्मो आमी बलिश्ट करी जाय म्हणून हांगासर जेजू आमकां सांगता. देखूनच पळया, आमच्या जिणेंत कितें घडता जाल्यार न्हय, सगळें आमच्या बऱ्याक. म्हणजे तासो मोग करतल्यांक सगळ्यांक न्हय, तासो कोण मोग करतात, कोण जेजूचो मोग करतात, कोणाच्या काळजांत जेजूचो मोग आसा, तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वोळ 20 आणि 8. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. ह्या शिवाय आपणोचो मोग करतल्यांक, म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला, तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हूण आमी जाणाव. देखून तासो मोग करतल्यांक, कोणाचो मोग करतल्यांक? संवसाराचो न्हय, जेजूचो मोग करतल्यांक सर संगती तो तांच्या बऱ्याक पडासो करता. कितेंय तुज्या जिणेंत सोलवणी आसा जाल्यार, जेजूचो मोग केल्यार, ताच्या मोगांत रावल्यार, मोग करचो म्हळ्यार एक दीस मात्र न्हय, हर एका वेळार ताचो मोग आमी करी जाय, ताच्या मोगांत आमी रावूं जाय. त्या जाल्यार मात्र सर संगती आमच्या जिणेंत कितें घडटात, आमच्या बऱ्या खातीर घडटात, आमच्या नासा खातीर न्हय, आमकां नास करच्या खातीर न्हय, आमच्या बऱ्या खातीर घडटात. देखूनच पळया, ताचो मोग केल्यार आमी आनीक बरी जाता. देखूनच आमचो जीव देव राखता, वायटांतलो राखता. किर्तन 120 आणि 1 आणि वोळ 7. साम 121 वर्स 7. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सरस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. देखून आमचो जीव तो राखतलो, आमचो जीव तो राखता. देखून पळया, आमचो जीव न्हय तो राखता, ताका आमची कंत आसा, तो आमकां राखता. देखूनच ताणें आमकां राखलां. देखूनच पळया, न्हय थोडे फावटी न्हय पावल आनी सिलास बंदेंत स्तुती करून आसलेल्या वेळार थंयसर तो बंदे जाल्याचो अधिकारी तो जीवघात करच्यार आसता. कित्या खातीर म्हळ्यार थंयसर भुंयकांप जाता. हे स्तुती आराधन करनासतना भुंयकांपता आनी बंदे जाल्याच्यो सांखली पुरा तुडतात. त्या जाला कितें जाता की म्हळ्यार बंदिसाली बंदिवान पुरो धांवले म्हणून चिंतून तो कितें करता की म्हळ्यार आपली तलवार घेवन आपलोच जीव काडूंक तो चिंता, जीवघात करूंक चिंता. आनी त्या जाला पावल म्हणटा आमी हांगाच आसां, आमी हांगाच आसां. त्या जाला तो सांगता माणे आसता न्हू, बाचाव जायची तर हांवें कितें करी जाय. ते दोल पर्यंत ते सोर जावन आसले, ते दोल पर्यंत ते बंदिवान जावन आसले, पूण ते संतोशान आसचे पळोवन पळया तांकां बंदेन घालां जाल्यार ते संतोशान आसात. तांच्या मुखां म्हळ्यार हांसो आसात, समाधानेंत ते आसात. भायर परिस्थिती पाड आसा, तांकां मारलां बडयलां, मध्यान राती स्तुती करना आसात,
तसं जाल्यार वेळारी नेंगी ते संतोशान आसचे पळोवन बंद आसले सो अधिकारी विजमेज जाता. जीवघात करचार आसलो तो जीवघात करूंक ताका पावल म्हणटा आमी हांगाच आसांव, आमी हांगाच आसांव, आमी धांवूंक नाव म्हणून सांगतना ताका समाधान जाता. देखूनच तो संतोशान भरलो म्हणटा. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 16 आणि वोळ 30 आणि 4. Acts chapter 16 verse 34. उपरांत पावलाक आनी सिलासाक आपल्या बिडाराक व्हरून ताणें जेवण वाडलें. पावलाक आणि सिलासाक आपल्या बिडाराक व्हरून ताणें जेवण वाडलें. आपणाक लाभलेल्या देवाच्या भावार्था खातीर तो आनी ताचे कुटुंब संतोशान भरलें. आपणाक लाभलेल्या देवाच्या भावार्था खातीर तो आनी ताचे कुटुंब सगळें संतोशान भरलें. पळया तांकां वळख जाली जेजूची. जेजूचेर तांणी भावार्थ दवरलो. त्या जाला तांचे कुटुंब संतोशान भरलें. पळया तो अधिकारी जावन आशिल्लो, ताचे लागीं पदवी आसली, अधिकार आसली, पूण जेन्ना जेजूचेर ताणें भावार्थ दवरलो तो भावार्थ ताका लाभलो. त्या जाला ताचे ते संतोश आयलो. देखून आज आमचे ते संतोष खेदाला येता. देवाचे उतर आयकल्या मागीरच येता. ताचे पयले संतोष ना नेंगी. देखूनच पळया ताचेर भावार्थ दवरल्यार मात्र आमकां संतोष येता. त्या जाला मात्र आमी देवाक महिमा दिवंक आमी शकता. देखून आमी खलते दिसा जुजे विशयांत आमी आयकलां, वचपांत आमी आयकलां. जुजे नेंगी 17 वर्सांच्या प्रायर ताका कितें करतात, भावांतान विंगड, बापायतान विंगड, कुटुंबातान विंगड, एका विंगड जाग्यार दुस्मनाच्या हातांत तो पडता. जाल्यार सरस्पर ताचे सांगात आसता. जाल्यार ताच्या जिवांत एक अस्वस्थपण आशिल्लें. तो जिवांत पळयात एक दूख एका वेळार तो भायर घालता. परत्यान ताचे भाव थंयसर तांदूळ घेवंक आयिल्ल्या वेळार तो नेंगी जोरान उलयता, रडता तो. म्हळ्यार ते दूख ताचे भितर आशिल्लें. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 40 आणि 5 आणि वोळ 2. जेनेसिस चॅप्टर 45 वर्स 2. पूण तो इतल्या व्हडल्यान रडलो की ताची बोब इजिप्तकारांक आयकली आनी ही खबर फाराव्याच्या रावळेराकी पावली. पळया व्हडल्यान रडलो तो. जुजे कित्याक रडलो म्हळ्यार आपली वळख तो दिता. तुमी 17 वर्सांच्या प्रायर म्हाका भायर घाल्लो, हांव विंगड जावन जिवन आसलो इतलीं वर्सां, 30 वर्सांच्या प्रायर तो थंयसो राय जाल्लो. त्या पदवेक ताका अवकाश मेळ्ळो. देखून ताच्या भावांक तो पळयतना ताचें तें दूख येतलें. ताका सोसूंक जायना. दुसरे फावटी गेल्ल्या वेळार नेंगी तो आपली वळख दिता. हांवूच जुजे म्हणून सांगतना ताचें दूख अशें भायर येता की थंयसर फाराव्याच्या रावळेराक आयकता. तितलो व्हडल्यान तो बोब मारता. म्हळ्यार ताचे भितर अस्वस्थपण, म्हळ्यार ताच्या जिवांत एका रितीचो घाई जाल्लो 17 वर्सांच्या प्रायर. म्हणजे कितें तसलें एक घडीत घडलें. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता पेद्रोनी पाता केल्ल्या वेळार नेंगी ताणें नेगार केल्ल्या वेळार उपरांत तो गळगळ्या रडता. कित्या खातीर म्हळ्यार ते दूख पाता केला म्हणल्यार दूख कांतवणी ताचे भितर आशिल्ली. आनी एकली स्त्री थंयसर फारिसेवाच्या घरा जेवणाक गेल्ल्या वेळार ती जेजूच्या पांयातला गळगळ्या रडता आनी जेजूचे पांय भिजयता आनी त्या दला तिका खरी बुजवण मेळटा. देखूनच पळया तांच्या जिवांत एक घाई जाल्ले, जिवांत अस्वस्थपण आशिल्लें, पूण जेजू थंय येताना तें सक्कड सारकें जालें. देखूनच पळया आमी हेरांक बक्षीत आसतना आमचें मोण नितळ जाता. मातेवस वंजेल अवस्वर 6 आणि वोळ 14. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 14. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गेचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. हेरांक तुमी बक्षितात जाल्यार नेंगी हेरांक आमी बक्षी जाय, काळजांत बक्षी जाय. कोणायचेर आमकां राग नाका, कोणायचेर आमकां द्वेश नाका, कोणायचेर आमकां मसोर नाका. आमी सर्वांक बक्षी जाय. आमी कितें करी जाय? बरसूचें न्हय, बक्षी जाय, काळजांत बक्षी जाय. त्या जाला मात्र आमच्या जिवाक सुटका मेळटा. आज आमी बक्षी नासतना नेंगी जियेत आसतना आमच्या जिवांत भलायकी ना.
आमी बांदून दवरल्या वेळार आमकां बळयकिना काळजांतान आमी बक्षीस जाय कसलेंय तें गडीत जावन दी कसलोय तो वेळ जावन दी कसलीय परिस्थिती जावन दी काळजांतान बक्षिल्ल्या वेळार आमचो जीव हाळू जाता आमचो आत्मा हाळू जाता देवाची कृपा आमचेर पडटा देखून तीच कृपा देवाची आमकां लाबोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.